गोंयकारा नोमान तुका हांव जॉन नाझारेथ। म्हजें मन खुशी आसलें आनी आतां मातशें दुखेस्त जालां। खुशी इतल्याकूच लागून आसलें जो गोंयकार दोन भागांनी तुटून पडलेलो, सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा, तो बाब स्वप्न शिर्लेकारान एक उलो दिलोलो आमच्यो जमनी हडप जाता आनी ताका लागून जावं तो भुतानी इश्यू, जावं तो DHL इश्यू, जावं तो ओल्ड गोवा इश्यू, हाका लागून पळय एकठांय येतालो तो खंय तरी कोणें तरी एक सुभाष वेलिंगकाराक प्लांट केल्ले भाशेन केलो आनी ताणें आमच्या गोंयच्या सायबाचेर एक DNA टेस्ट करपाक जाय म्हणून एक डिमांड केलो आनी ताचे जायते वायट उतरांनी तो उलयलो। पूण एका सांताचेर, एकल्या महान सांताचेर जेणें आमच्या जिवितान इतलें बरेंपण हाडलां, ताचेर एक ल्हान मनशान अशी टिका केली म्हणून आमी कित्याक डायवर्ट जावंक जाय आसलें? आमी जेन्ना गोंयकार सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा एकठांय येवन एक साद्य उल्याचेर बाब स्वप्न शिर्लेकाराच्या गोंयांत आजरांनी येताले, ते आयज खंय तरी तुटून पडलेले आसा आनी एक महान सांताचेर एका टिका केल्या म्हणून आमी ताका निशेध करपाक पडलेले आसा। आनी हितून अशें दिसता की हे पळय लँड कन्वर्शन करपाचे पळय एजंट आहा ते खंय तरी सक्सेसफूल जाल्ले आसा आनी आमी गोंयकार जे एकठांय येवन एक झूज मांडून आमचें गोंय पळय राखूंक शकताले ते खंय तरी डिफीट जाल्ले आसा। एक हांव तुमचे लागीं विनंती करतां, प्लीज आमी डायवर्ट जावचे न्हू, आमी आमचो एकवट राखून दवरया, आमी आमचें गोंय फुडले पिळगेक राखून दवरया, ना तर आमकां उदक खंयचें मेवतलें? लायटीची पळय हें आहा ती बिलां कितलीं वाडटलीं? प्रायवेट प्लेयर येतले हिंगासर लायट दिवपाक, प्रायवेट प्लेयर उदक कांय दिवपाक येवचे ना, पूण आमी खंयच्यान तरी उदक हाडटले, खंयच्यान हे मेगा प्रोजेक्ट आमी सस्टेन करतले? प्लीज आमी एकठांय जावया आनी बारीक बारीक असले हेका पडनासतना ताणें कितलेंय निशेध केलो जाल्यार गोंयचो सायबाचो रेस्पेद आमच्या मनांतलो कोणूच काडूंक शकचो ना। एकठांय रावया, देव बरें करूं।